म्हणल्यार आमचे पांय आळताच आनी हेच करूंक आमचे पांय आलो आनी आपल्या नाचांतल्यान आमची मन रिजवण करूंक तुमचे मुखार येता रमोना पेरेरा आनी संदीप सिक्वेरा. तांची वळख करून दिवूं भोव गरजेची. पयली सुवातेर बाय रमोना जी आसा ताणें सरकारी तशेंच आंतरराष्ट्रीय मळार जायते इनाम सोडल्या आनी आपलें नांव जोडून दिल्लें आसा इंडिया बूक ऑफ रेकॉर्ड्स, भारत बूक ऑफ वर्ल्ड रेकॉर्ड्स, गोल्डन बूक ऑफ वर्ल्ड रेकॉर्ड्स लंडन. आनी आयचे जे तांचो नाच आसा तो नाच म्हणल्यार बायला, जो हो जो चॅलेंज आसा ताणें जिखलेलो आसा आनी ताणें तेतून पयलो इनाम जोडलो आसा तोय जाल्यार एमसीसी कतार हांगा. आतां बायलां म्हणल्यार कितें काय म्हण तुमी म्हणटली तर सांगचें जाल्यार बायलां जे तरेन गोंयांत आमची देखणी आसता त्याच तरेचो एक नाट्य प्रकार जो आमी गोंयांत देखणी म्हणटात ते मंगळूर शारांत बायलां ह्या तरेन फामाद जाल्लो आसा. सो तुमचे मुखार येता बाय रमोना आनी संदीप, ताळ्यांनी तांचो स्वागत जावं.
astăzi ragața un chitea cu vestea-i traun Cea mogan o iori ta-n faun Mogan zai te vaie gorta Că ne astă că ne mai rota Cu te dure la ale sos nu ce porta Mogan tu nu ce suc Morta mogan suru Copa nascos tu la luna m-a capu Aso mochelu locu rotam Ca poșe haka doru Doi am rotu oi ca mogan ce tare Come on! Mogă să nu?